देव बरो दीस दिवन तुमकां हांव समजतांक तुमी सुस्कारन रडतल्यात पूण हो संवसार कुशाल भरीत आसतलो. पूण केदाळा हांव तुमचे लागीं फाटीं येतां तुमचीं दुखां संतोशान बदलतलीं. वै जेजू क्रिस्त एका प्रसूतपणाच्या एका गर्भेस्त स्त्रियेक हें दूख वर्णन करतात. एक प्रस्तुत स्त्री थंयसर बोगचे ते आठाविठे ते मरणाची परिस्थिती आनी त्या वेळार तिका खंयचेंय नाका म्हणून जाता. असल्या दुखींत आसतना केदाळा तें बाळ जल्मता त्या बाळाक ते पळयत आसतना तिचें हर एक दूख ती विसरता आनी थंयसर तिचे थंय तिच्या कुटुंबांत व्हरतो एक संतोश एक मनीस एक भुरगें आमच्या घरांत जल्मला म्हणून संतोशान ती थंयसर भरतात. तशेंच हांगासर जेजू म्हणटा केदाळा हांव मरणाक वळख जाता हांव थंयसर समाधी जातां शिसांक सांगलीं उतरां तवळ तुमी दूख भोगतल्यात. असली दूख गी ह्या संवसारांत कोणायकी ती दूख सोसूंक जायना. पूण केदाळा हांव पुनर्जीवन जातां तवळ तुमचीं दुखां तीं संतोशान बदलतलीं मात्र न्ही तवळ तुमी म्हज्या लागीं मागनात बगर बापा लागीं तुमी मागतात म्हणटा. वय भाव भयणीनो, असली दूख हर एकल्यांकी भोगूंक आसा. केदाळा एक बाळ जल्मता खंडीत दूख आसा पूण केदाळा तें बाळ जल्मलें तवळ मात्र संतोश. आज आमच्या आत्मीक जिणेंत आमी नव्यान जल्माचें म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा आनी केदाळ आमी जल्मता जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या बावार्था वरवीं आनी तवळ जल्मल्या वेळार आमची नवी जिणी प्रारंभ जाता मात्र न्ही आमच्या काळजांत तो संतोश समाधान आनंद मोग आमच्या काळजांनी देव ओमता कशें पवित्र आत्म्या मरिफात आनी पवित्र आत्मो आमकां मागूंक शिकयता. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमकां आब्बा बापा म्हणून उलो मारूंक आमकां साध्य जाता आनी बापा लागीं आमकां कितें तें जाय तें सगळें बापा लागीं तुमी मागतल्यात म्हणून आमकां सांगता. वय पवित्रत्म्याक केदाळ आमी घेता आमकां मागूंक कळटा. पवित्रत्म आमकां मागूंक शिकयता आनी आब्बा बापा म्हणून आपोवंक आमकां शिकयता. कित्याक रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 8:16 हांव थंयसर वाचल्यार तें आसा आब्बा बापा म्हणून आपोवचो आत्मो आमकां दिला. 26 वर्सान सांगलां आमकां कितें मागत जें आमकां कळीत ना पूण तो पवित्रत्मो आयल्या वेळार तो आमकां कळीत करून दितलो. आमच्या अंतस्करणान तें समाधान तो ओततलो आनी बापा लागीं उलो मारूंक आमकां तो शिकयतलो म्हणून सांगिल्लीं उतरां आमचे थंय जारी जायचें जाल्यार खंडीत आमी नव्यान जल्मूंक आसा. आनी हें जल्म निकोदेमाकी सांगलें निकोदेम थंयसर जल्मूंक नासलो तो बोधक जावन आसलो पूण ताका हें संसर्गींचे विशय समजूंक ना. पूण केदाळा जेजू क्रिस्त म्हणटा तुवें नव्यान जल्माचें तूं नव्यान जल्मल्यार मात्र सर्गा राजाक तूं पावताय. वय आज आमकां परत जेजू क्रिस्त परत उडासा काडटा. बापा लागीं मागाचें जाल्यार वा सर्गींच्या राजा विशान आमी शिकाचें जाल्यार सर्गींच्या राजाक आमचे दोळे उक्ते जायचे जाल्यार पयलीं हांवें नव्यान जल्माचें आनी त्या पवित्र आत्म्याक स्विकार करीचे तवळ मात्र आमचीं दुखां संतोशान बदलतलीं. आमेन.